ब्लड हें जेका गरज आसा. म्हणजे जर तुमी पळयशात, regular blood donation is necessary, कारण थॅलासेमियाचे पेशंट आसात ताका दर 8 दिसांनी रक्त घेवचें पडटा आनी तें रक्त आमी डोनेट करिना जाल्यार ताका रक्त मेळचें ना. म्हणून जेणे आपण आसलेल्या कडेन ब्लड डोनेट करचें, irrespective of the caste and creed. हांव सातत्यान म्हणटा, म्हणजे सगळे जाती, धर्म, पंथ हे सगळे सायडीक, कोणायचें रगत कोणायकूय लागता. म्हणजे ते हिंदूचेच रगत हिंदूक जाय असो बीन अर्थ ना. हांगा मुस्लिमाचें रगत हिंदूक लागता, हिंदूचें रगत क्रिस्तांवांक लागता. हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. आमी पयलीं मनीस आसा. म्हणजे आमी ताका म्हणटा की मानवता धर्म हो सगळ्यांत व्हडलो धर्म आसा आनी तो मानवता धर्म फॉलो करपा खातीर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आयच्या बाब अफजल आनी तेजो जीन हांच्या ऑर्गनायज केल्ल्या ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक शुभेच्छा दितात. आमच्या मदीं गोवा मेडिकल कॉलेजचे आमचे ब्लड बँकचे Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.